देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक आमी कोणाक काल जायचे तुमकां की वा देवाक आमी काल जायचे तुमी समजून घेया आमी कितें देखलां आनी पळयलां तेंच आमी परगट करता आनी आयकल्लें पळयल्लें आमकां परगट करनासतना रावूंक साध्य ना म्हणून धैर्यान पेद्रू थंयसर त्या याजका मुखार उलोवचें आमी पळयता असलें धैर्य शिकापनांतल्या त्या पेद्रूक खंयतावन आयलें असली जाणवाय शिकापनांतल्या त्या पेद्रूक खंयतावन आयली केवल पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकान आयली कित्याक जेसू क्रिस्तान तांकां सांगलें इतलेंच जेसू क्रिस्त जिवन जालो आनी जिवंत जेसूचो उद्देश इतलोच जावन आसा ही बरी खबर सगळ्या संवसारार परगट करा जेसू क्रिस्तान हेच होच आदेश दिलो जें कितें देखलां जें कितें अनुभव केला तें तुमी परगट करा ही शुभ वार्ता जेसू क्रिस्ताक तुमी परगट करा ही शुभ वार्ता परगट करा संवसाराच्या कोणच्या कोणच्याक वचून ती परगट करा आनी तुमकां कितें जाय तें हांव वदोगसून दिता म्हणून संवसाराचे पयशे तांकां वदोगसून दिवनात बगर पवित्र आत्म्याचो अभिषेक तांकां थंयसर वदोगसून दिलो कित्याक ते राखून रावले पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका पासत आनी पेद्रू पवित्र आत्म्या भरीत जावन थंयसर धैर्यान उलोवचें पळोवन थंयसर आसचे नीती सभे मुखार आसचे हर एकले विस्मीत जातात कित्याक तांचे कडेन जायती जाणवाय संवसाराची जाणवाय धर्मशास्त्राची जाणवाय तांचे सांगात आसली पूण इतलें धैर्य तांचे थंय नासलें शिकाप तांचे थंय आसलें पूण शिकापनांतलो एकलो पागी मास्कली दर्सो एकलो पागी तांच्या मुखार येवन तर्क करनासा आनी थंयसर नियमशास्त्रान कितें सकट बरोवन आसा तें सगळें उसारनासा आनी तांचो असो गूढ अर्थ तो सांगून आसा कळीत करनासा पूण हें खंयतावन तांकां आयलें असलें विस्मीत तांणी पळयलें देखलें आज भाव भयणीनो जेसू क्रिस्ताक परगट करूंक तुका शिकाप वा खंयचेय नाका बगर पवित्रत्व जाय पवित्रत्म्याचो अभिषेक जाय आनी हो पवित्रत्व आनी पवित्रत्म्याचो अभिषेक खंयच्याय शिकपांत मेळना बगर पवित्रत्म्याचो अभिषेक सत तूं कळीत जाताना सत तुजे थंय येताना सत मात्र स्वता थंय भावार्थ तूं दवरताना जेसू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरताना जेसू क्रिस्ताचें प्रकटण तुजे भितर जाताना मात्र तुजें तें उगडापें जाता आनी तो पवित्रत्व तुका स्वताक शिकवून पावयता पवित्रत्व तुका जाणवाय दिता आनी तुजें तें शिकप ना जाल्यार तूं थंयसर तुजें तें उणेपण आसूंक पुरो धैर्य ना जावं पुरो कितेंय तें जावं पुरो तूं कोणीय जावं पुरो कसलोय जावं पुरो खंयच्याय जातीचो जावं पुरो कितेंय उणेपण आसल्यार तुका थंयसर पवित्रत्व उपयोग करता केदाळा कोणाक कोण खालतो जाता देव ताका वर्तो करता कशें एका भुरग्या परी तूं जाताय केदाळा पातकाक पाठ तूं करताय पवित्र आत्म्याक तूं स्वीकार करताय थवळ पवित्रत्व तुका चलयता आम्हा सर्वांक एकच एक उद्देश आज पवित्र स्नान घेतले हर एका बावार्थ्याचो उद्देश आनी एकच ध्येय जाय जे शुभ वार्ता परगट करीचे शुभ वार्ता परगट करीचे वै जेसू क्रिस्ताक खऱ्या जेसू क्रिस्ताचे मरण पुनर्जीवनपण आनी सासणीक जिवीत परगट करची आमी जायचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा आमेन